नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जबिन फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. म्हाका चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन आमचे भेटेक घेवन येता आमचे गोंयचे साबार कलाकार, प्रोड्युसर, रायटर, डायरेक्टर, सिंगर आणि कॉमेडियन. पण आयज आमच्या सांगाताक एक वेगळो मनीस आसा जो आमी म्हणूंक जाता एक फ्रीडम फायटराच्या घरांत ताचो जोल, एक बेस्ट गव्हर्मेंट ऑफिसर, सुप्रिटेंडंट ऑफ पोलीस आमच्या गोंयचो आदलो. आणि जाणे आपूण आपलो वावर करता आसतना आपल्या तियात्रा वरवीं आपल्या कांतारा वरवीं समाजाक एक वेगळी देख दिवपाचो सदांच प्रयत्न केला आणि आयजूय करता. न्हय दुसरो कोण आमचो एक्स सुप्रिटेंडंट ऑफ पोलीस गोवा सॅमी बाब तवारीस. Ami teatris, zaitez kotta un sacrifice. Ami teatris, palkar kam kotta un radis. Ami teatris, mola de gamche son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. सॅमी बाब नमस्कार आणि तुका मनाक काळजांतल्यान येवकार. थँक्यू. सॅमी बाब, तुजो जोल एका फ्रीडम फायटराच्या घराब्यान जालो. तुजो पाय आणि तुझे भुरगेपण आणि तियात्राची कला हाचे विशीं मातसो उजवाड घालशी. म्हजो पाय फ्रीडम फायटर आसलो. तो तियात्र बरयतालो. ओके. आनीक त्या टायमार तेणें एक पुर्तुगेजाचेर कांतार बरयलें, पुर्तुगेजां एगेन्स्ट. ओके. तेन्ना चळवळ चलताली, सो तेकाय तें आहलें भितरल्यान की आम परदेशी येवन आमचे रूल करता, जुलूम करता. सो तेणें तें एक कांतार बरयलें आनी कांतार बरोवन हिंगा आमच्या वाड्यार तियात्र जातालो खंय. आनी त्या तियात्रान तेणें कांतार म्हणलें. सो पुर्तुगेजाचे जे पळय सोर्सीस आसले तेंचे इन्फॉर्मंट, तेणें तें तेका लावन दिलो आनी मागीर तेच्या उपरांत तेका घरा कडेन मारीत व्हेलो खंय आनी आग्वाद जेलीन घातलो तेका. आनी 8.5 म्हयने तेणें बोणकोण भोगली. ओके. आनी म्हणजे तो जरी तर आमचेर कितें अन्याय जाता जाल्यार ताचेर आमी आवाज करूंक जाय, हे भाशेचो तो मनीस. आनी ताचें हें तियात्राचें देणें तुजे कडेन कशें कितें पावलें? तियात्राचें देणें म्हळ्यार आदीं एका वाड्यार वयले भुरगे एकठांय जाताले आनी तितूंतलो कोण तरी तियात्र बरयतालो. जावं ते मायाच्या म्हयन्यान हॉलिडे बर्ड म्हणून, जावं ते गांवच्या वाड्या वयलें फेस्त, तेन्ना एकठांय जावन ते एकटो बरयतालो आनी बाकीचे भुरगे एकठांय जावन तो तियात्र करीत. आनी तितून आमच्या घराण्या म्हणटा ते तियात्र बरोवन येयल्ले. पाय बरयतालो, म्हजे अंकल, तेच्या उपरांत म्हजे दोनी स्वर्गेस भाव ते बरयताले. तेच्या उपरांत म्हजो स्वर्गेस भाव मॅक्स तवारीस म्हणटा बारीन गेलो 82. तेणें जायते तियात्र बरयले. बारीनूय आपले घरकान्नी सांगता एफी हिंगाच्यान जायते तियात्र वयले, जावं तो रोज फन, मारियो, जायते जाणांचे रुजा रोड्रिगीज ते करी. तेच्या उपरांत आतां हिंगा एक वॅक्यूम असो क्रिएट जालो वाड्यार कोण तियात्र बरोवपाचो तो. सो नाजाल्यार बंद उरतलें न्हू. सो मुजे तें तकलें आयलें. सो हांवें स्टार्ट केलें बरोवपाचें वाड्यार आनी 2-3 तियात्र केल्ले तेन्ना बरयल्ले आनी सादर केले. ओके. वाड्यार ताका रिस्पॉन्स कसो कितें आसतालो? रिस्पॉन्स तेन्ना खूब आसतालो, कित्याक बाकीची एक्टिविटी आसनासली न्हू. आनी तियात्र म्हळ्यार सारकी उमेद आसताली. सगळो वाड्या वयलो लोक येतालो, प्लस सरावंडींग कोण आसा ते येताले आनी बरी रिस्पॉन्स येताली आनी बरी उमेद येताली. आनी सर, तूं एक सुप्रिटेंडंट ऑफ पोलीस गोंयचो आतां रिटायर जाला. पुलीस जावपाचें तुज्या मनान कोणें घातलें? पुलीस जावपाचें बिलकूल मनान नासलें. हांव ट्राय करी भोटीचेर वचपाक आनी त्या काळार पर्सर म्हणटा पोस्ट आसताले, ग्रॅज्युएशन ऑफिसराचे पोस्ट. बॉम्बे वचून खूब ट्राय केली. आनी जेन्ना
हेच पोस्टाक हांव ट्राय करपाक बॉम्बे गेल्लो तेन्ना पांय घडयले म्हाका की अशें कॉल येयला म्हूण एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजींतल्यान कॉल येयला मागीर तेंकां काम बॉम्बे काम जावना म्हूण गोंया येयलो आनी तेच्या उपरांत कॉल येयला न्हू पळया कितें ट्राय करया म्हूण थिंगा गेले जाल्यार पुलिशीन म्हणपाक लागले अरे म्हळें पुलिशीन केन्नाय चिंतूंकूच ना न्हू तरी पूण चल बेकार आहा न्हू ग्रॅज्युएशन जावन 3 वर्सां बेकार उरलो हांव सो ट्राय केली ट्राय करून करून थिंगा हांव पास जालो आनी तेच्या फाटल्यान मागीर तें फाटल्यान आनी पळोवपाचें ना न्हू सो सराक एक बिल्टी आहा न्हू ते भाशेन पुलिसेची सो मागीर फुडें गेलो आनी फाटीं आनी पळोवना ओके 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 सर कोविड काळाचेरूय तुवें जायतो वावर केलो कातारा वरवीं कातारा घडपाचें तुका मार्गदर्शन कोणा कडेन मेळ्ळें ना सांगपाचें म्हळ्यार मार्गदर्शन कोणा कडेन मेळना तें म्हाका दिसता तें देणें देवाचें आनी इनबॉर्न तें सो आतां सांगपाचें ब्लड म्हणपाचें जाल्यार पायचें हय पायचें कातारांत म्हज्या तियात्रांत पसून हांवूच बरयतां ओपनिंग कांतूय सुद्दां हांव बरयतां आनीक हे सुद्दां तियात्रांत म्हजी 4-5 कांतारां म्हजी आहाय सो ते म्हाका दुसऱ्या कडेन घेवचें पडना आतां पसून तें एक देवाचें देणें आनी सर तुवें काताराच्यो सीडी काडल्या तुज्यो आयज मेरेन कितल्यो सीडी जाल्यात तुज्यो आयज म्हळ्यार म्हज्यो 100 सीडी जाले सो टोटल 100 ऑडियो व्हिडिओ 100 सीडी आतां तुजो एक पंगड आसा हो पंगड घडपाचो हें केन्ना आनी कशें कितें मनान आयलें पयलीं हांवें 2010 सीडी काडली पुलीस पोजेत बाब जयविनानूच रेकॉर्डिंग केल्ली म्हणून आनी ती सीडी मार्केटान जेन्ना गेली जाय तो तेका रिस्पॉन्स येवपाक लागलो ओके म्हाका दिसता तेन्ना ऑलमोस्ट 12,000 सीडी मार्केटान गेल्यो त्यो आनीक म्हाका दिसता तितल्यो सीडी आनी कोणाच्यो वचूंक सो एक तरेचो रेकॉर्ड कसो जालो आनी लोकांचोय रिस्पॉन्स बरो येवपाक लागलो कांतारांय बरी जाली सगळे हांवें सिलेक्टेड आर्टिस्ट घातले मागीर उमेद वाडली सो तेजेरूच म्हळ्यार दुसरी जवेनाक म्हळ्यार दुसऱ्या वर्साक आनी एक करया म्हण सो सेकंड सीडी गेली देसाक वेडय तेकाय बरो हे मेळ्ळो रिस्पॉन्स आनी म्हाका मागीर दिसलें की ह्यो सीडी तर लोकांक मानले कांतरां मानले तियात्र कित्याक बरोवचो न्हू काय म्हण कित्याक पयलें हांव वाड्यान बीन बरयतालो आतां हिंगा मुखार फुडें कित्याक येवचें न्हू काय प्रोफेशनल सो तेजेर हांवें ट्राय केली आनी 2012 पयलो तियात्र बरयलो आपल्या भुरग्यां सांगाता आनीक तो तियात्र खूब लोकांक मानवलो आनीक पयलेच फावटी लंडन पावलो दुबय कुवेट आनीक मस्कटूय जालो तो सो त्या उपरांत आनी फाटल्यान आनी सर तुवें आनीक एक रेकॉर्ड केला म्हजी म्हायती प्रमाणे की परदेशान ज्या ज्या गांवांनी आमचे ज्या शारांनी ज्या देसांनी आमचे तियात्रीस पावना त्या देसांनी तूं पावलो हय आमी पयले फावटी 2012 ती तिका सांडलेली तियात्र आमचो पयलेच फावटी गोंयासून येदो व्हडलो ट्रूप घेवन अमेरिकाक पावलो आनी तें जालें म्हजी हुनी एफी तवारीस भावाची बायल आनी तेजो चेडो फ्लॅस्टन तवारीस तेंकां तियात्राची खूब उमेद आहा तेणी एक ट्राय मारया म्हणली विजा घातल्यो आनी आमी सक्सेसफूल जाले सो ते फर्स्ट टायम आनी सेकंडूय शो म्हजो गेलो थिंगा पुलीस ऑफिसर म्हणून आनी थर्डूय गेलो तिसरे फावटी आमी भुरगीं कित्याक समजून सो 3 फावटी अमेरिका पावले आमी 2 फावटी कॅनडाक आनी युके म्हण तूं 5य फावटी पावले सर तूं एक व्हडलो पुलीस ऑफिसर आहलो DYSP SP तियात्र आनी सर्वीस हे 2 व्हड्यांचेर पांय कशें जाताले तेन्ना त्रास जायनासले सर्वीस सांबाळून तियात्राचेर आनी तूं एक प्रोड्युसर डायरेक्टर निर्मातो डायरेक्टर रायटर सो हे दोनी बॅलन्सिंग कशें कितें करतालो पळय एक म्हणया इंग्लिशीन वेर देर इज अ विल देर इज अ वे येस आतां थोडे कितें आसता ओके तूं एज अ पुलीस ऑफिसर तूं बिजी आसताच नो डावट पूण तूं 24/7 बिजी आसता तशें कांय आसना तुका ऑफिसानूच थिंगा न्हिदपा जाय बसपा जाय काम तशें 8 वरां जालीं म्हणटकीर दर एक मनीस बेगीन यो बेगीन अर्ली स्टार्ट कर तुजें काम तें बेगीन काबार जाता आनी बाकीचो जो वेळ मेळटा तो तुवें हितून युटिलायज करपाक जाता तुका उमेद आसली जाल्यार तशेंच तूं 9 वरां 10 वरां न्हिदता सो ती 2-3 वरां कटेल कर ती 3 वरां मेळटाय सो ते भाशेन हांव बॅलन्स करता म्हणजे टायम आसता आमी काडूंक टायम आसता काडपाक जाय फकत उमेद आसपाक हय सर त्या तियात्र पालकार वावर करतना तियात्र माचयेर वावुरतना जायते बरे वायट अनुभव येतात चड करून तियात्रिस्तांक प्रोड्युसर डायरेक्टराकूय वेगळे अनुभव तुजो अनुभव कितें आसा असो एक डायरेक्टर तियात्र बरोवन माचयेर हाडप म्हळ्यार तेका जायती प्रॉब्लेमां आसताय फेस करची पडटाय
सो ते बाकीच्यांक कळना. एक बरो अनुभव म्हणजे पयलेच फावटी हांव तियात्र घेवन येयलो आनीक तियात्र हावसफूल वचपा लागले. रिस्पॉन्स बरो मेळपा लागलो आनीक भितरल्यान ती आठवेच तरेची खोशी भोगपा लागली. डेफिनेटली ही खोशी तुका दुसरी मेळना, दुसरे कडेन मेळची ना. लोक तुज्या शोवाक येताय, हावसफूल जाता शो तुजो, पत्तो शो हावसफूल जाता, तुका बरो रिस्पॉन्स मेळटा. सो हें आठवेच तरेचें. तशेंच दुसरें तुका बॅड एक्सपिरियन्स म्हळ्यार अनुभव तो की अशें जालें की तियात्र आसलो मडगांवां आनीक तियात्र हावसफूल आसलो आनीक एक एक्टर सदांच टायमार येवपी सारको वेल डिसिप्लीन 10 मिनटां हजार करपा टायम जाता तेन्ना आमकां कळ्ळें की तो आर्टिस्ट ना म्हणून, पावला म्हणून. ओके. सो तूं जाणा हय डायरेक्टराची कसली पाडी येवपाची ती. सो मागीर कूल रावलो हांव. बाकीचे तुका हें जावपा लागलें म्हणजे कांयच ना. मागीर तेका फोन कर म्हणलो. लकीली तो एक्टर रावता थिंगा फोनूय लागना आसलो. तेका विचारलें की तियात्र येयलो ना, खंय तियात्र आहा काय म्हणपा लागलो. सो एक पदांत मिस जालो तो. तेका हें जाना, मेसेज हें करपा येना. ओके बरें अशें आहा तियात्र, तूं आबूज जायनाका म्हण सांगलें. सुसेगाद यो, आमी हँडल करताय म्हण तेका. एका तूं म्हणे येयत राव गाडी घेवन आनी आमी गाडी धाडया. हांवें म्हगे ड्रायव्हरा धाडलो. वाटेर मेळटा थिंगा पिकअप कर म्हूण. आनी त्या स्टार्ट करपा जाय न्हू, नाजाल्यार लोक बॉब मारतलो न्हू. सो स्टार्ट केलो. ओपनिंग करून आमी पयली कॉमेडी हाडली, कांतर गायली. सो प्लॅन बी रेडी दवरलो हांवें. आनीक तें जाता म्हळ्यार कॉमेडी जाता म्हळ्यार ना, आनी एक कथा रेडी दवरलें. तें पावलें बायलान, सिग्नल केलें आनीक मागीर आसा तसो सामारी प्रमाणे तियात्र स्टार्ट केलो आनी बरे भशेन. म्हणजे मायंड म्हणटा तें कूल दवरूंक जाय, पॉझिटिव्ह थिंकींग आसपाक जाय. पॉझिटिव्ह थिंकींग आनीक बेजिकली प्लॅन बी तुकडे रेडी आसपाक जाय. तूं पॅनीक जावपा जायना. सर आमच्या गोंयांत नाटकूय आसा, तियात्रूय आसा, पूण नाटकाची मातशी जी आसा टॅक्निकली म्हणून एक्टींग वायज बाकी मातशी उंच आसा. पूण तरी आसतना नाटक आमचे प्रोफेशनली तितलें मूळ दवरूंक पावूंक ना. पूण तियात्र जायतेच मूळ दवरल्यात आनी जायते कलाकार, रायटर, तुजे भशेन प्रोड्युसर, तुजे भशेन सिंगर, लिरिक्स, जायते जाण नवे नवे जायत आसा. आमची तियात्र मातशी आनीक मुखार व्हरोंक एक जाणकार म्हणून तुका कितें दिसता? आतां पयलीं कितें आसतालें तियात्रान तुका बरें रायटअप आसतालो, बऱ्यो डायलॉग आसताली, बरें कांत आसताले आनी पळोवपाक गेल्यार एकूच तुका चडसो कॉमेडियन आसतालो. आतांची जी पिळगी आसा तांकां चडशी कॉमेडी जायी, सगळे वतान तांकां एंटरटेनमेंट टायप आसा जाय. सो विथ स्टोरी जाय. सो लोकांचो जो मूड आसा ते भाशेन एक रायटर डायरेक्टरान चिंतपा जाय आनी तांकां तें जायतें दिवपा जाय. मराठीन म्हणणी आसा, मागणी तसा पुरवठा. सारकें. ते भाशेन लोकांक सॅटिस्फायड करता तो मुखार वयतलो. ह्या पासून तूं तुज्या तियात्रान कितें करता सर? हांव म्हज्या तियात्रान व्हडलेशें हें करपा वचना. जें कितें हांवें अनुभवलां, हांव अनुभवतां, समाजान जें कितें घडटा तेचेर हांव नियाळ करतां आनी एक बारीकशें बरोवन हाडटा आनी तें समाजा मुखार दवरता. आनी एक शेवटाक एक हांव संदेश दिवपा सोदतां आनी तो संदेश लोकांक मानलो नाजाल्यार ना. आनी हे तियात्रान पसून हांव लास्टाक सांगता, हो तियात्र हांवें बरयला म्हज्या अनुभवाचेर पुलीस लायफान आनी हांवें जायतें अनुभवलां तेजेरूच हांवें हो तियात्र बरयला. आनी हो तियात्र पळोवन जरूर एकूच भुरगें सुदरलो जाल्यार त्याच्यावर व्हड खुशालकाय म्हाका चिंतना. ग्रेट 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 ग्रेट. आतां तियात्र जायते काडले तुवें, सगळे तुजे बरे हिट वेतात. एक फिल्म करचें अशें केन्ना दिसोंक ना तुका? दिसतालें पूण चिंतलां हे फुडें घडये करीत हांव. ओके ओके दिसता. सर आयज नवे भुरगे ह्या पालकार येतात, नवी चेडवां येतात, थोड्या दिसांनी दिश्टी पडपाची बंद जातात. कॉम्पिटिशनाकूय जायती दिश्टी पडटात, पूण प्रोफेशनल माचयेर आमकां नवी भुरगीं मातशीं उणी जातात. तांकां तुजो संदेश कितें, वो तांच्या पेरंट्सांक तुजो संदेश कितें? पळय तियात्र जावन आसा आमची परंपरा आनी कोंकणी. सो तें आमचें जेवण कशें, हय एक आमचें दायज कशें आनी तें दायज आमी राखून दवरपा जाय. आतां पळयलो जाल्यार एक यूथ पिळगी जी आसा ती तियात्रांक मातशें फाटी आसता. सो आनी जे एक्टर येताय तूं सांगता ते भाशेन येताय वयताय तांकां डेडिकेशन आसपा जाय आनी डिसिप्लीन आसपा जाय. बेजिकली जाय ते आतां सिनियर आर्टिस्ट पळयता, सो ते इतले वर्सां स्टेजीर तगल्याय की बेजिकली
तेंचे डेडिकेशन आनी डिसिप्लीन त्यो मेन गजाल्यो त्यो सांबाळपाक जाय. आपूण एक तियात्रान शायन जालो एक रोलाक वा कांतराक भितर, सो तेणें समजपाक जायना की आपल्याक लागून तियात्र चलता. बेसिकली इट इज अ टीम वर्क. टीम तर गट आसल्यार तुजो वावर फुडें वता. सर, एक पुलीस ऑफिसर सिव्हिल पर्सनल जावनूय तूं तियात्र मातशी मुखार व्हरोंक पावता. आतां नो डावट तुज्या डॅडीची ती देणगी आसली तुका, तुज्या घरची देणगी आसली, भावानी तुका हें केलो, वाड्यारूय तुका आदार दिलो. आनीक ह्या वावरान आयज मेरेन तुवें कितें जोडलें? जायते लोक तुवें जोडल्या ते हांव जाण. तुज्या वावराची तोखणाय तियात्र मळार जावं पुलीस डिपार्टमेंटान जावं. जेन्ना हांव तियात्र करपाक लागलो तेन्ना तूं सांगता ते भाशेन की पुलीस हितून कशें हँडल केलें काय म्हण हांव बॅलन्स करतालो जाता ते भाशेन. आनीक डिपार्टमेंटाक जेन्ना हांवें रिक्वेस्ट केलें की परमिशनां जाय पडटाय तियात्र बरोवन थंय ऑडियन्सा मुखार हाडपाक जावं ते भायर वचपाक, सो म्हाका केन्नाय अडचण जावना. जावं ते तेन्नाचे चीफ मिनिस्टर लेट मनोहर पर्रीकर आसलो, तेणे एक सांगपाची गजाल म्हळ्यार की तो म्हाका बरो वळखतालो कित्याक हांवें म्हापशां बीन काम केलां तो सीएम आसतना. आनी तेन्ना ताका कळ्ळें की हांव तियात्र बरोवपाचो आहा म्हूण, तियात्र करपाचो आहा म्हूण. सो तेन्ना तो DIG आसलो, तेणें ताका सांगलें सॅमीक कितें जाय तितली लीव दी म्हूण. आनी तो DIG फोन करून म्हाका सांगता तुम कब छुट्टी पे जा रहे हो, कब चाहिए काय. सो त्या उपरांत आयली. सो सांगपाचें म्हळ्यार डिपार्टमेंटाकूय अडचण येवना आनीक गव्हर्मेंटा कडच्यानूय अडचण येवना. जेन्ना जेन्ना मागता तेन्ना म्हाका लीव मेळ्ळी जायती आनी परमिशन मेळ्ळी जायते गांव भोंवलो. तियात्रा फुस्तारूच हांव पळोवंक पावलो अमेरिका, कॅनडा, गल्फ, UK सगळे हाकेन. ओके ओके ओके. आनी तियात्र अकादेमीनी तुजो भोवमान केलो? तियात्र अकादेमी भोवमान केलो, हय. मागीर आंतरराष्ट्रीय तियात्र संमेलनाकूय तुका पुरस्कार मेळ्ळो. सर, जायते प्रोड्युसर आसात, जायते डायरेक्टर आसात, जायते एक्टर आसात, सिंगर आसात, पूण तुजें एक वेगळें नांव आसा. कित्याक तुवें CD काडली, जैतिवंत जालो, तियात्र काडले, हावसफूल वेता, आनी तितूनय तूं जैतिवंत जालो. हाचें सिक्रेट आमकां सांगूंक जाय, तुका वायट दिसना जाल्यार? ना, सिक्रेट म्हळ्यार व्हडलेंशें कांय ना. बेजिकली वील आसलें म्हाका की हांव करतलोच म्हूण. कित्याक ल्हानपणी पसून हांव असो तियात्र पळोवपाक बसतालो आनीक जेन्ना पळय सिंगींग बी करताले तेन्ना म्हाका दिसतालें हांव त्या जाग्यार आसपाक जाय आसलो म्हूण. पूण पुलीस खात्यान बिजी आसतालो, चडसो टायम मेळना आसलो. दुसरें म्हळ्यार जावं टॉपीक, जावं कांतारांचो जावं तियात्राचो जावं टॉपीक हांव चूज करता बेश्टो कितें येता तें हें करना. बेजिकली सोशल लायफान कितें घडटा तें आनीक लोकांक कितें पटोवन दिवपाचें, लोकांक कितें मॅसेज दिवपाची, तेजेर म्हाका दिसता ओवरऑल इट इज सक्सेसफूल. आनी थर्ड थिंग, हांव जे कोण आर्टिस्ट एक्टर ते हांव पयले डिसायड करता ह्या रोलाक कोण बसतलो ते भाशेन. ना तियात्र बरयलो ना तूं ह्या रेत तशें ना. सो आर्टिस्ट पर्टिक्युलर रोलाक कोण बरो करतलो, कोणा कडच्यान कितें एक्सट्रॅक्ट करपा जाय तशें हांव चिंत्ता. सो दॅट इज द सिक्रेट. म्हणजे नो एडजस्टमेंट? नो एडजस्टमेंट, डेफिनेटली नो एडजस्टमेंट. जें कितें करता तें सारकें बरे भाशेन जावंक जाय, निटायेन जावंक जाय, आनी मना काळजांतल्यान तें भायर सरोंक जाय आनी लोकांक तें मानूंक जाय. म्हाका न्हू हो जर आवेस, होच विचार घेवन आमी मुखार वचत जाल्यार न्हय फकत तियात्र पालकार, आमच्या जिवितानूय आमी जायतेच मुखार पावंक जाता. सर, चॅनल 8च्या उल्याक तुवें जाप दिली, डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तूं आयलो, तुजे विचार, तुजे मतां तुवें मांडली, तुजें एक्सपिरियन्स तुवें सांगलें, आनी खरेंच एक वेगळें देख दिणें एक्सपिरियन्स आसा तुजें. कित्याक आपणें काम करता तें आपल्या मना काळजांतल्यान आसूंक जाय, तळमळ ताचे भितर आसूंक जाय, तेन्नाच मनीस सक्सेस जाता. आमी चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी, आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची. चड देव बरें करूं प्रदीप बाब. आनी तसोच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयवीन, जाणें आयज ही म्हजी मुलाखत घेवन एक म्हाका संदी दिली, म्हजे कितें व्ह्यूज आनी कितें चिंतना ती एक्सप्रेस करून जी हांवें काळजांतल्यान सांगलें. सो तुका काळजाचे कलायकान देव बरें करूं. तुमकां न्हू
आयज आमचे भेटेक आयलो आमचो आदलो गोंयचो SP आनी एक मालगडो तियात्रीस, प्रोड्युसर, रायटर, डायरेक्टर, एक्टर, सिंगर बाब सॅमी तवारीस. अशेच मालगडे कलाकार आमची भेटेक येतले तेन्ना चुकय नासतना पळयत रावात चॅनल 8 हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. Goa, viva Beatriz.